हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर म्हाका दिसता आतां ज्या लोकांचेर 150च्या वयर चार्जशीट लोकांचेर फायल केल्या न्हू, तेचेर म्हाका दिसता ऑपोजिशन जे आहा तेंच्यांनी सरकाराक जाप विचारपाक जाय, ऑपोजिशन लिडरान जाप विचारपाक जाय, सगळे जे पार्टी आहात ऑपोजिशनान तेंच्यांनी जाप विचारपाक जाय. कित्याक हो प्रकार घडला कित्याक तर सरकार फेल जालें म्हणून हो प्रकार घडला, नाल्यार ते लोक रस्त्यार देंवचे नासले. कोणाक उमेद ना आपलो काम धंदो सोडून रस्त्याचेर देंवन आंदोलन करपाक. सरकार चुकलें म्हणून ते रस्त्याचेर देंवले, म्हणून तुमी तेंचेर आयज चार्जशीट केल्या. कितें म्हाका जाल्यार हें चुकीचें दिसता. आनी म्हाका जाल्यार दिसता ऑपोजिशनान जितले आमदार आसात आनी ऑपोजिशनान जितले पार्टी आहात तेंच्यांनी सरकाराक जाप विचारपाची गरज आसा. हांवें काव्याच्या माध्यमांतसून म्हाजें कितें तकलेन येयलां तें स्पश्टीकरण दिलां. हें पळय आतां कितें आनी एक सांगता, कोणाक तुमकां म्हाजी कविता आवडटा तें आयका, कितें आनी आवडना न्हू तें आयको नाका. कळ्ळें तुका? की तुमचे मरे ते नाका जाल्ले नॉनसन्स आयकोंक हांव हांगा बसोंक ना. हांव ह्या समाजान कितें बरें करपाक बसलां. हांव उलोवनूय लोकांक बरी जनजागृती करता आनी ह्या काव्याच्या माध्यमांतसून सुद्दां बरी जनजागृती करता. हांव म्हाजे कितें पर्सनल विचार मांडिना हांगासर. समाजाक कितें बरें आनी कितें वायट आहा न्हू तेंच मांडटा. कितें लंडन बसून म्हाका हांगा कमेंट मारूं नाका. पयलीं गोंयान येया, हांगासरली सत्यस्थिती जाणून घेया. थोड्या लोकांक सांगता, सगळ्या लोकांक न्हू. तो हांगासरली सत्यस्थिती जाणून घेया आनी मागीर आमकां एक्टिविस्टांक कमेंट मारा. कळ्ळें तुका? बेश्टे मरे तोंडाची कलय काडूं नाका आनी तकली आवट करूं नाका. आमच्या फाटल्यान लागून मरे लास्टाक तकली उडयतले तुमी. कितें रे? कळ्ळें तुका? सो हांवें कविता बरयल्या ती सारकी आयका. आवडटा तेणीच आयकपाची, ती आवडना तेणें आयकपाची न्हू. कवितेचें नांव जावन आसा चार्जशीट. कवितेचें नांव जावन आसा चार्जशीट. कोणाची चूक आसली? कोणाची चूक आसली? लोकांनी रस्त्यार गर्दी कित्याक केली? न्याय मागपाक लोकांचेर रस्त्यार देंवपाची पाळी कोणी हाडली? सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर टिका कोणी केली? कित्याक सामान्य लोकांचेर चार्जशीट जाली? कित्याक सामान्य लोकांचेर चार्जशीट जाली? प्रतिमा, फिडॉल, मॅशूचेर चार्जशीट जाली. तेंच्या वांगडा आनीक लोकांचेरूय जाली. तेंच्या वांगडा आनीक लोकांचेरूय जाली. हो प्रकार जावपाक कोणाची चूक आसली? हो प्रकार जावपाक कोणाची चूक आसली? सरकारी यंत्रणा कित्याक फेल जाली? सरकारी यंत्रणा कित्याक फेल जाली? सरकारी यंत्रणा कित्याक फेल जाली? त्या दिसा खुबशे राजकारणी थंय आसले. पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक येयल्ले, पूण कंप्लेनी घेवपाक भियाले. त्या दिसा खुबशे राजकारणी थंय आसले, पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक येयल्ले, पूण आपणाचेर कंप्लेनी घेवपाक भियाले. खरें म्हटल्यार तेंच्यांनी फुडें सरोन म्हाजेरूय कंप्लेंट जावपाक जाय म्हणून छाती ठोकून सांगपाक जाय आसली. ज्या दिसा ते थंय आसलेले त्या राजकारण्यांनी सामान्य लोकांक त्रासान घालून गेले. सामान्य लोकांक त्रासान घालून गेले. कितें जालें तें जाणून घेवया. हें कशें घडलें तें पळोवया. कशें हें सरकार दोन तोंडाचें तें आयकोया. तोंड आतां तरी आमी उगडया. तोंड आतां तरी आमी उगडया. सरकाराक या जाप विचारया. नाल्यार आमचेर हे अशे अन्याय करीत रावतले, केसी घालीत रावतले. वेलिंगकरान सेंट झेवियराचेर वक्तव्य केलें. आमच्या क्रिस्तांव भावा भयणाचे सेंटिमेंट्स दुखयले. तेंच्या देवाचेर बोट दाखयलें म्हणून कितलेशे लोक दुखी जाले. सरकार ओगी रावलें. मंत्री तोंड धापून ओगी रावले म्हणून तांकां रस्त्यार देंवचें पडलें. म्हणून लोकांक रस्त्यार देंवचें पडलें. लोकांनी कंप्लेनी केले. चुकीच्या मनशाक धर म्हणून हात पसरले. सरकार पुलीस फेल जाले म्हणून लोक रस्त्यार देंवले. रस्ते आडयले, घोशणा दिवपाक लागले. रस्ते आडयले, घोशणा दिवपाक लागले. खरें म्हटल्यार सरकारांतल्या मंत्र्यांचेर कंप्लेनी जावपाक जाय आसले. पुलीस अधिकारी सस्पेंड जावपाक जाय आसले. लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपाक ते फेल जाले म्हणून ते लोक आपलो हक्क मागपाक रस्त्यार देंवले. तांकां रस्त्यार देंवपाक सरकारान भाग पडले. तांकां रस्त्यार देंवपाक सरकारान भाग पडले. राजकारणी दादागिरी करपाक लागले. उठसूट लोकांक त्रास करपाक लागले. राजकारणी दादागिरी करपाक लागले. उठसूट लोकांक त्रास करपाक लागले. आपणाक जाय ते करपाक लागले. लोकां मदीं फूट घालपाक लागले. कित्याक तर आमी तोंड बंद करून बसले. आमी तोंड बंद करून बसले. एक सुविचार रावणाक सुद्दां गर्व जालो. तो चड उन्मत्त जालो. आमच्या ह्या राजकारण्या सारको उठ्ठालो. रामान तेचो गर्व जिरयलो. तेचे 10 तकले कापून ताका मारून उडयलो. राजकारण्यांनी विचार करपाची गरज आसा. तुमचेरूय हीच पाळी येवपाची आसा. जो उडला तो सदांच बुडला अशी म्हण आसा. कोण रक्ताचें पाणी जावन मेल्लो आसा तर कोण फडफडून मेल्लो आसा. कोण रक्ताचें पाणी जावन मेल्लो आसा तर कोण फडफडून मेल्लो आसा. देवा आमचेर उपकार कर. देवा आमचेर उपकार कर. कितें ह्या राजकारण्यांक बरी बुद्धी दी आनी हें गोंय सांबाळपाक तांकां शक्ती दी. आयज हे लोकांचेर अन्याय करपाक लागले म्हणून आमच्या असल्या लोकांक उलोवचें पडटा.
देवा बोडगेश्वरा तूं पाव, देवा दूधसागराला आजोबा तूं पाव, आणि जो कोण बरें करता तेचे बरें कर, जो कोण वायट करता ताका शिक्षा दी. देव बरें करूं.